थोडक्या उतरांत सांगता तो एक कवी, चड उतरांत सांगता तो एक बरोवपी आनी लोकांक हांसोवन सांगता तो एक कॉमेडियन. मोगाच्यानो आयज आमचे मुखार आसात डॉमिनिक गॅब्रियल कोएल्हो. जाणें कोंकणी पालकार आपलें नांव कॉमेडी ह्या माध्यमान जोडून दवरलां. ह्या वेळार तांची मुलाखत घेवंक म्हजो कायदो तशेंच म्हजें सौभाग्य अशें मानता. सर, तुमकां येवकार. सगळ्यांत पयलीं एक प्रश्न तुमचे खातीर. तुमच्या जिविता विशीं ह्या वेळार थोडक्यान आमच्या प्रेक्षकांक सांगशी. जिविता वरी म्हणजे मुगे सगली. हय, आख्खी लायफ कशी गेली, एक धांवती ओळख सगळ्यां खातीर. हांव कॉमेडियन म्हणून ल्हान आसतना स्टेजीर आयलो. हांव बेजिकली इलेक्ट्रॉनीक इंजिनियर, पूण म्हज्या भितर पयलींच्यान ही कला आसली. ल्हान आसतना, ल्हान म्हणजे इस्कॉलान आसतना पासून हांव कॉमेडी करतालो आनी सरां म्हाका लायक करताले कॉमेडी केल्या म्हणून. आनी तेंच म्हाका इन्स्पिरेशन मेळ्ळें. आनी तेजेर हांव ल्हान आसतनाच, हांव जेन्ना इंटर सायन्साक आसा तेन्ना हांवें पयलीं तें बरयलोलो. चोगले कॉलेजीक वयतालो आनी येयलो म्हणटा तियात्र घेवन बसतालो बरोवपाक. मागीर पयलोच तियात्र हांव मारगांव रावतालो, चोगले कॉलेजीक वयता तेन्ना ट्रान्सपोर्ट तितलो ना न्ही, पूण हांव तियात्राक लागून डेली यो वच करतालो प्रॅक्टीस बीन घेवपाक. आनी तेन्ना हांवें पयलो तियात्र केल्लो 1975. पयलो तियात्र माचयेर हाडलो. जी यात्रा तुजी आसा ते यात्रे विशीं जर एक धांवती न्हय पूण एक असलो जो एक खीण तुज्या जिवितांत येयलो जो तियात्रान तुजे खातीर बदललो, खंयचो एक खीण जो तियात्रा खातीर वरवीं तुजें जिवीत बदललें, असो एक खीण. ब्लॅक एंड व्हायट टीव्ही न्ही, उत्पल दत्त म्हणून एक एक्टर पळयतालो हांव. आनी म्हाका त्या उत्पल दत्ता भशेन फेशियल एक्सप्रेशन दोळ्यांची तें म्हाका सारकें लायक जालें. आनी हांव तेन्नासावन त्या उत्पल दत्ता भशेन एक्टींग करूंक हांव ट्राय करतालो आनी तेंच हांवें धरलें. आजून पासून म्हाका उत्पल दत्ताचो उगडास येता. हड्डो बाकरू ह्या विशीं तूं कितें सांगशी? ना, हड्डो बाकरू एक रोल तो ऑटोमॅटीक बेश्टोच असो येयल्लो, क्रिएट जाल्लो बेश्टोच तुजेच मतीन. केन्ना तें वीग चोयन हांव तेन्ना म्हाका केंसा वीग चोयन वीग हाडलें घालपाक आनी तें वीग चोयन म्हजे मतीन तें दुसरेच भाशेन जालें. आनी ती कॉमेडी डबल मिनींग आसली. हय, आनी ती हीट जायत ना जायत हें आमी चिंतलेलें पयलींच. अरे बरी जातली काय, जायत्या जाणांनी म्हणलें ही बरी जावची ना, ही करिनाका तूं. पूण जुजा रोडार गेली ती तियात्र जुजा रोडालो माऊली, तो म्हणलो वील गो अहेड. बरो जालो आमगे लाग, बरो जावं ना ओके. तो केलो आनी तो खरेंच बरो जालो, सगळे लोकांनी मानून घेयलो. तर हेजेरच धरून एक प्रश्न तुजे खातीर. लोकांक हांसोवप कितलें सोंपें? लोकांक हांसोवप तितलें सोंपें न्हय. प्रोज आहा ते कितें एक्टर बेश्टी एक्टींग करूंक जाता, पूण हांसोवप व्हेरी डिफिकल्ट. आनी एक पाट लोक हांसना जाल्यार भितरल्यान ती भिरांत कॉमेस जाता. आनी एक पाट तर हांसलो लोक गेली, मागीर ती गेली कॉमेडी, गाडी चल्ली. ह्या वेळार एक भोव म्हत्वाचो प्रश्न जो सगळ्याच्या मनांत आसा, येदो व्हडलो ब्रेक घेवन परत मैदानार येवप. ना, कितें जालें, म्हजो तियात्र चलतालो फ्लायींग किस, आनी तो चलता आसतना अकस्मात हांव बरो ना जालो.
अकस्मात चलता आसतनाच 5 तारखेर हांवें मडगांव तियात्र केला फेब्रुवारीचे, आनी 7 तारखेर हांवें कारवार तियात्र केला. आनी मागीर हांव बरो ना जालो. बरो ना जालो म्हणजे व्हडलें दुयेंत न्ही, स्टोन जाल्लो म्हाका, किडनी स्टोन. तो हांव लंडन वचपाचो आसलो. तो स्टोन क्रश करूंक म्हणून हांव हॉस्पिटलांत गेलो. 14 दिसां उरलो हॉस्पिटलांत. स्टोन क्रश करूंक ना, पूण बरोबर ना जालो. बरोबर ना जालो म्हणजे मुगे वेट पासून खूब देंवली. सो हांव तो क्रश करूंक आनी पावना. पूण मागीर म्हजो सर डायरेक्टर ऑफिसांतलो, तो एक दीस येयलो आमगेर. तेणें म्हणलें, आरे हें कितें घेवन बसला तूं? लोकां लागीं मागोया तुज्या पासत माग म्हणून. आनी तेणें तो व्हिडियो करून घातलो. व्हिडियो करून घातलो. लोकांनी जायतें म्हजे पासत मागलें, जायतें म्हळ्यार जायतें. आनी तें मागणें म्हाका पावलें अशें दिसता म्हाका, आनी पावलांच. आनी हांव स्लोली मुगे वेट मागीर वाडत गेलो. आनी कांय करूं ना, मेडिसीन बीन तशें न्ही. लोकांगे मागण्यांनी हांव बरो जालो. आनी लोकांगे मागणी आहलेलें बरो जावन हांव बेगीन स्टेजीर येयल्यार पुरो म्हणून. त्या पासत 2 वर्सांनी आतां हांव परत स्टेजीर येता. तुज्या ह्या तियात्रा विशीं जो तूं परत ह्या माचयेर घेवन येता आमचे खातीर, आमकां हांसोवचे खातीर, ताचेर तूं थोडो उजवाड घालशी? तो परत आयलो हो टायटल म्हजो न्ही एक्चुअली. लोक म्हणूंक लागले टायटल, हो टायटल घे, तो परत आयलो आनी ताजेर तियात्र बरय. सो हांव पयलीं घुस्पलो मातशें, पूण मागीर ओके म्हणलें, आय विल गो अहेड. हांवें बरोवंक प्रॉमिस केलें आनी स्लो बरोवन जालें. हांवें म्हणलें चल करया. तरी पूण म्हाका म्हजी फॅमिली म्हणटाली आनीक मातशें रेस्ट घे. पूण लोक म्हणटालो आरे तियात्र घेवन यो. सो लोकां खातीर हो हांवें तियात्र भायर काडलो. कित्याक लोकांन म्हजे पासत मागलेलें, सो लोकांक हांवें कितें दिवंक जाय तें मागतात तें. सारकें. एक कांसो खंय रेसीन ज्या वेळार खूब स्लो चल्लो, पूण तरी आपल्या आखरेक एक यशा कडेन तो पावलो. तोच यश तूं तुज्या जिवितान दवरता काय? तशेंच तरेन एक कांसो कसो 2 वर्साचो ब्रेक आनी उपरांत एक कांसो कसो स्लो जावन आतां लोकांच्या मनान तूं घर करूंक सोदताय? हय. ह्या वेळार घर करूंक सोदता त्या वेळार तियात्रा विशीं थोडें उलयता. तियात्र जो आसा ह्या वेळार चड कमर्शियल जाला. कॉम्पिटिशनां भोव थोडीं. कॉम्पिटिशन उरता तें फकत आतां म्हणचें जाल्यार एक जें हांव भायल्यान पळयतां तें फकत भुरग्यांक कॉम्पिटिशनाच म्हणून उरल्यान, किंवा भुरगो जो आसा तो व्हडलो जातकीर एक व्हडल्या पालकार वयता. मोदींतलो गॅप फील करप हें गरजेचें तुका दिसता? हय, चड गरजेचें. मदींतलो गॅप तो भरून हाडूंक जाय. आनी त्या भुरग्यांक कॉम्पिटिशनाक, भुरगे इस्कॉलाक जावं कॉलेजीक कॉम्पिटिशनाक येतात बरे एक्टर, पूण ते तियात्रांत येवन फाटीं सरतात. ना, हांव तियात्रांत येना, म्हाका तियात्र लायक जायना म्हणटात ते. तें तेंच्या तकल्यान घालूंक जाय. तियात्र कित्याक लायक जायना? तियात्रा वरवीं जायतें करूंक जाता. फॉर एग्जाम्पल मुगेलीच हांवें तियात्रा वरवीं जायतें केलें. जायते गांवां भोंवलो, जायते कडेन हांव पावलो, आनी लोकांक त्या तियात्रा वरवींच हांव सगल्याक पावलो, म्हजी वळख जाली, आनी त्या पासत सगल्या लोकांनी म्हज्या पासत मागलें. सो हें इम्पॉर्टंट. तियात्रान भाग घेवप, आनी तूं जाणा जाल्यार तुजी तकली उजार करप. एक्टींग तूं जाणा, सो एक्टींग लोकां मुखार हाडप हें गरजेचें. एक डायरेक्टर म्हणून तुवें खूब बरयलां आनी ताचे खातीर पुरस्कार फावो जाल्यात, नामनाय तुका फावो जाल्या. ताचेर ज्या वेळार तूं एक दिग्दर्शक म्हणून डायरेक्ट करता त्या वेळार तुका चॅलेंजीस कसल्यो आयल्यो? डायरेक्शनाक पयली चॅलेंज म्हणटा ते जायते एक्टर रोल बरोवन दिलो ते आपल्याक जाय तशें करतात, पूण रोल बरोवन दिला तो कसलो रोल तो डायरेक्टराक खबर आसा.
सो डायरेक्टर सांगता तशें तांणी तो डेलिव्हर करप ती डायरेक्टर सांगता त्या तुमचे भाशेन डायरेक्टर केल्या डिलिव्हरी केल्या तर दुसरेच वाटेन वयता सारखे एक डायरेक्टर जो असता तो आकार दिता म्हणटात आकार हय सारखे ह्या वेळार आनीक एक प्रश्न जो म्हज्या मनान आतांच उपजला तुवें लोकांक हांसोवपाचें कित्याक थारायलें आनी रडोवपाचें न्हय एक मेन रोल जो असता त्या वेळार खूब भावना येतात मनशाच्या तोंडार पूण एक हांसकुरो तोंड एक हांसकुरें तुवें लोकां मुखार हाडचें अशें तुका कित्याक दिसलें म्हणून अशें न्ही तें जेन्ना भुरगेपणार कॉमेडी करतालो लोक हांसताले आनी मागीर जसो जसो वाडटा तेन्नातलें हांसप हें गरजेचें हांसलो जाल्यार जायतें दूख आसा तें कमी जाता ऑडियन्साचें दूख कमी जाता इल्लोसो वगत हांसलो जाल्यार तुका हेल्थाकय बरें सो लोक हांसता भितर उमेद दिसता आनी ती उमेद वाडटा आनी तशें हांवें फकत कॉमेडीच रोल केल्या अशें ना सिरियस रोल पासून हांवें केले पूण चड फामाद एक कॉमेडियन चड फामाद भोव फामाद एक कॉमेडियन म्हणून हय ज्या वेळार आमी कमर्शियल तियात्र म्हणटात त्या वेळार आतां तुजो नवो तियात्र येता सर्टनली कमर्शियल तूं तो आख्या ती देशान व्हरोंक चित्ताय भायल्या देशान हय ती एक आस्त आसताच न्ही कोणाची डायरेक्टराची तियात्र हांव सगळ्याक दाखयतलो कित्याक म्हजे पासत मागलें ते पासून सगळ्या लोकांनी मागलें तूं तियात्र स्टेजीर परत आयल्यार पुरो म्हणून परत यो सो म्हज्या मनान आसा जाता तितल्या गांवांनी भायल्या गांवांनी इंडिये भायर हांव ट्राय करतलो दाखोवपाक ज्या वेळार आमी कॉमेडी म्हणटात त्या वेळार आयचो जो समाज आमी पळयल्यार भोव सोशल मिडियाक इन्फ्लुएन्स जाल्लो आसता आनी खंयचीय कॉमेडी खंयच्या वेळार आयज ल्हान भुरगो पासून रील करून इंस्टाग्रामार घालता वा युट्यूबार घालता त्या वेळार कॉमेडी बरोवप कितलें कठीण अशें तुका दिसता हो एक प्रश्न कॉमेडी बरोवपाक खरेंच व्हेरी डिफिकल्ट कॉमेडी बरोवपाक कित्याक कोणें कितें पळयलां बरयता आसतना म्हज्या तकलेन कितें येयलें जायत तें हांवें पळयलें बीन आसत एक नोविदाद येवपाक त्रास जाता हय त्रास जाता आनी हेजेर एक सोशल मिडिया लागून बरयता आसतना जायते त्रास जाताय हें कितें लोकांक आनी खंय पळयलां काय तें येता ज्या वेळार तूं एक सिनियर कॉमेडियन म्हणून आमच्या मुखार आसा आमी तुका वळखतात एक सिनियर कॉमेडियन म्हणून त्या वेळार तूं जे आयज कालची पिढी जी फुडें येता तांचे खातीर एक कॉमेडी ह्या दिशेंतल्यान तूं संदेश कितें दिवंक सोदता कोणाक कॉमेडियनाक हय कॉमेडियनाक नवे कॉमेडियन येता तांकां कॉमेडियन जावप हें चड गरजेचें कित्याक सिरियस रोल जावं दुसरे रोल कोणाच्यानय करूंक जाता पूण कॉमेडियन जावप व्हेरी डिफिकल्ट आनी कॉमेडियन तूं जावप म्हणजे एक पाट तूं कॉमेडियन जालो बसलो जाल्यार तुका फास्ट नामना येता फास्ट आनी तुमी कॉमेडियन जावचें कित्याक कॉमेडी करप इज नॉट इजी इट इज व्हेरी डिफिकल्ट आनी तुवें कॉमेडी ती केली आनी तूं कॉमेडियन जालो एकूच मात कित्याक कितें स्टेजीर हाडप ना पजळेपण हाडप ना सांगपाचें पजळेपण हाडप ना आनी जात तितलें तें एवॉयड करप हाडपाक कित्याक मागीर लोक म्हणटा अरे हें कितें करताय पॉझिटिव्हपण हाडलें मरे तेणी तें म्हणून दिवपा जायना लोकांक सारकें आतां तुवें कॉमेडियन म्हणून आमच्या मुखार खरेंच एक आमच्या काळजाचो एक कळो तुजे कडेन आसा एक सिरियस रोल ज्या वेळार तुवें केल्लो त्या वेळार खंयचोय गायलोलो कांत तुका याद आसा वो तुवें आतांच एक तयार केल्लो कितें आमच्या प्रेक्षकां खातीर एक ल्हानसो कांत जावं दी याद येता जाल्यार खंयच्याय कांतार कितें याद येता जाल्यार तुका हांवें एक फ्रुटाचेर कांतार केल्लें उगडास येता थंय म्हणून दाखयलें न्हिदलो कडेन हांव स्वप्नांत देव येयलो म्हणोंक लागलो तमनीक कितें आयज येयलो
हांवें फ्रूट खावंक ना म्हणून म्हजेर चाळवलो, फ्रूट मनशाक गरजेचे म्हणूंक तो लागलो. बरें जालें सर. तुजे तोंडाची एक्सप्रेशनां पळोवन आनी खंयच्या एक एक्टराची म्हाका याद जाली. ताका तुजो ट्विन म्हणून नांव आसलें सारकें? तो आसलो लुईस बच्चन, आमचो मोगो मोगाचो. आयकलां तशें तोय तुमच्या वांगडा ह्या तियात्रांत, तुमचो जो नवो तियात्र येता तितून तुमच्या वांगडा पावल दवरता परत. हय. कितें उलोवंक सोदता ताचेर? हो लुईस पळय म्हणटा तो बरो ऑडियन्स मुगे पावतो. तो तियात्रा मुखल्यान बसून खूब हांसतालो कॉमेडी जालें जाल्यार, आनी सायडीन बसयत तांकां बरो मारतालो. मुगे व्हडले भावान जायत मार खायले तेणी. व्हडले भावान हांसप आनी मारप अशें करून तापट. तियात्रान यो म्हळ्यार केन्ना येनासलो. हें जावपाना म्हणटा मुगोडे. जावपाना. हांवें एक दीस ताका वयलो कितें जाता तुका जायना कित्याक आनी जातलो. मागीर केलें ताणें. पयल्याच तियात्रां केलें तेन्ना लोकांनी म्हणलें हो बरो कॉमेडियन जातलो. अशें तो एजीर तो कॉमेडियन जावपा पावलो. नाजाल्यार कॉमेडियन म्हणटा तो हाचेर नासलो. लुईस बच्चन म्हणटा तो स्टेजीर आसपाचो नासलो. सो ताका हें वर्सान आनी मागीर आमगे जोडी पयलीं हांव आनी आगोस्तीन आसलोली आमची जोडी. मागीर आगोस्तीन गेलो तेन्ना लुईसा हाडला हांवें आनी आमगे जोडी बरी गाजली, लोकांनी मानून गेली. आमी जे पळयलां ते प्रोमो तुमचे बरे गाजल्यात. तुमचे नव्या ह्या तियात्रा खातीर तुमकां यो सावंड येता सर. थँक्यू. आनी आयच्या ह्या कार्यावळीक एक निमणो प्रस्न घेता. आमचे तियात्र मोग्या खातीर तुमचो संदेश कितें? तियात्र मोग्यांक एकूच सांगून दिसता, तियात्र केन्नाच सोडिनाकात पळोवपाक. तुमी तियात्र पळयल्यारूच आमचो तियात्र जिवा उरतलो. आनी हो जिवा उरोंक जाय जाल्यार तुमी तो पळोवप. एक पावटी न्ही, 2 पावटी पळोवप. बरो दिसल्यार 3 पावटी पासून पळोवप. देव बरें करूं सर, तुवें तुमचो वेळ आमकां दिलो म्हणून. तियात्र समाजाचो एक हारसो. तियात्र जे समाजान घडटा तें सगळें दाखयता. आनी आमचे मुखार आयज आमचे मदें आसले कॉमेडियन डॉमिनीक, जाणें आपलें आख्खें जिवीत तुमचे मुखार उक्तें करून दवरलां. तांच्या नव्या तियात्रा खातीर तांकां ये सावंड येता. आनी ही कार्यावळ हांगाच सोंपता. सगल्या प्रेक्षकांक देव बरें करूं. देव बरें करूं.